तेणें एक स्टेटमेंट केलो की कला आनी संस्कृतीक खात्याचे पयशांचो उधळपट्टी करता, विनाकारण खर्च करिनासतना खर्च केलो म्हणून दाखयता, कार्यक्रम जावपूच ना म्हणून दाखयता. हेका उत्तर दिवपा खातीर आमी राविल्ले आसा आनी हेका उत्तर दिल्लें आसा बाब प्रकाश वेळीप हाणें की अश्यो संस्थांच्यो आसा तेंचे कार्यक्रम जाल्ल्यो आसा. म्हाका एक नमूद करूशें दिसता, रमेश तळवळकरान सांगलें की कार्यक्रम जावपूच ना, पूण रमेश तळवळकर ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसलो हाजो फोटोग्राफ्स पयर पेपराचेरच आयिल्लो आसा. हे एक ताका दाखोवन दिवपाचो उद्देश आसा. हेका उत्तर दिता आसतना प्रकाश वेळीपान म्हटलें की जर संस्थाचेर चवकशी जावची तर ताणें म्हटलें की बलराम संस्था आसा, आदर्श संस्था आसा, अनेकवार संस्था तेंची चवकशी जावची. ताचेर रमेश तळवळकरान म्हटलें की प्रकाश वेळीप उलयता तें चुकीचें आसा, तेजेर शिस्तभंगाची कारवाई जावची, ताका एक नोटीस धाडची. हें एकदम चुकीचें आसा अशें आमचे कलाकार संघटनेचें मत आसा. आमच्या कलाकार संघटनेचेर संस्थेचेर हो अन्याय केल्लो आसा आनी आमकां रमेश तळवळकर हे कलाकार संस्थेचेर अन्याय करता आनी आमकां जो पळय कितें फंड्स कितें आमी कार्यक्रम करता तो बंद पाडपाचो हें करता. ताका लागून आमी सगळे कलाकार आज एकठांय जाल्ले आसा आनी हे जे रमेश तळवळकराचो आमी निशेध करता ह्या शब्दाचेर आनी आमी प्रकाश वेळीपाक सपोर्ट करता, ताका आमी समर्थन दिता. की दुसरी एक गजाल सांगूंक सोदता की ताणें जी पळय हक्कभंगाची नोटीस जी पळय जारी केल्ली आसा, सांगपाचें म्हटल्यार सभापती रमेश तळवळकर कसलोच अधिकार ना की प्रकाश वेळीपाचेर हक्कभंगाची नोटीस जारी करपाक. आयच्याच पेपरार एक बातमी आसा, आमचे माजी सभापती आनी मंत्री ॲडव्होकेट दयानंद नार्वेकरान एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की सभागृहातील सदस्यांनी सभागृहात सभापतीवर आरोप केल्यास त्यांनी त्याची दखल घेता येते, पण बाहेरच्या व्यक्तीने आरोप केल्यास त्याची दखल सभापती घेऊ शकत नाही. त्यामुळे हक्कभंगाची नोटीस जारी करणे हे चुकीचे आहे. येदे व्हडल्या मनशान सांगलें आसा, आमी काय सांगपाची गरज ना. तेन्ना सभापती रमेश तळवळकर हो जे पळय कितें करता तें एकदम चुकीचें आसा, तेणें तें स्टॉप करचें. दुसरी एक गजाल सांगपाची म्हटल्यार हे पळय संस्था तरेवार कार्यक्रम करता, हेका मुख्यमंत्री ताका हांव धन्यवाद दिता, अभिनंदनय करता. तशेंच गोंयचे कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हेकाय धन्यवाद दिता की ताणें अशें पळयलें ना की भाजपाच्या उमेदवाराक भाजपाच्या कार्यकर्त्याक भाजपाच्या गांवानूच हे कार्यक्रम करचे. सबंद गोंयभर गोविंद गावडे आपले सहकारी दिता. कला आनी संस्कृतीक ज्यांची एप्लिकेशन येता, जे कार्यक्रम सुद्दां लोक उत्सव म्हणा, धालो उत्सव म्हणा, नाट्य उत्सव म्हणा, अशे कितलेच उत्सव जाता तांकां सहकार्य करता. आनी तशें कांयच ना की भारतीय जनता पार्टीच्याच लोकांक दिवपाचो अशें कांय ना. तसोच आमचो मुख्यमंत्री होवूय सगळ्या लोकांक, गोंयच्या सगळ्या लोकांक सहकार्य करता, ताका परत एक धन्यवाद करता. तशेंच ट्युरिजम मिनिस्टर आसा आमचो रोहन खोटीबार, तेजी एक गजाल आसा, तो भेदभाव करिना. अशे कितलेशेच मंत्री आसात की भेदभाव करिना. फक्त रमेश तळवळकराकच कितें जालें हें कांयच समजना आनी तेय बीन काणकोणच्या गोश्टीचेर तेणें ह्यो गोश्टी बंद करच्यो. दुसरी गजाल, जर तेजे जर काही वैयक्तीक जर प्रश्न आसा रमेश तळवळकराचे जाल्यार तेणें ते भायर मांडचे. प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची गरज ना, आपोआप माणूस ते मिटोवं शकता. तेन्ना परत एकदा हांव अशें सांगूंक सोदता की आमी आज आमचे कलाकार हांगसर आसा ते जे पळय वक्तव्य जेणें केल्लें आसा प्रकाश वेळीपान ताका आमी समर्थन दिता आनी प्रकाश वेळीपान अशेंच आमकां सहकार्य करचें. गोविंद गावडे बाबान आमकां संस्थाक सहकार्य करचें, मुख्यमंत्री तरी करतात तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. पयलीं हांव स्वागत करता आनी आमचे मदीं आसा सगळे तिसवाडी तालुक्याचे कलाकार जे आसा महेंद्र बांदोडकर, परशुराम कोटकर, गायक हो आसा वासू कोकळकर, वासुदेव मुळगांवकर, हरीश हडकोणकर, कालिंदी काणकोणकर, अशेंच आनी हे सगळे आमचे भितर आसा. हे राज्य पुरस्कारवाले आसा, कला गौरव पुरस्कार मेळिल्ले व्यक्ती आसा, नाट्य क्षेत्रांत अभिनय बक्षीस मेळिल्ले व्यक्ती आसा. अशे तरेवार कलाकार आमी हांगसर उपस्थित आसा. आजचे पत्रकार परिशद घेवपाचे उद्देश म्हटल्यार